सोडून भाऊ आणि भणीनो, तुमकां नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा ह्या दिसाचो प्रणाम पटोवन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां स्वागत म्हणटा. आमी लितुर्जीक वर्साच्या निमाण्या हप्त्यांत आसा. तो जावन आसा 34वो हप्तो, 34th संडे. दीस सोमार तारीख नोव्हेंबराची 23. आज आमी सा कोलंबानूस ह्या एका संताचो उडास काडटा. तर आतां पयलें आयचें वाचप आमी वाचया, त्या उपरांत नियाळ करया. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां, ह्या लितुर्जीक वर्साच्या 11 दिसांनी आमी पवित्र पुस्तकांतलो 11 बूक, तो जावन आसा जो हांव केल्लें उगडापण, हांतली वाचून नियाळ करता. तर आयचें वाचप उगडापण ग्रंथांतले अध्याय 14 वळी 1 तावन 5 पर्यंत. उगडापण पुस्तकांतलें वचप उपरांत हांवें जुवावन पळयलें आनी सियोन दोंगरार शेळी उबी आसली. तिचे सोवे 144,000 जण आसले. तांच्या सगळ्यांच्या कपालांचेर शेळयेचे आनी तिच्या बापाचें नांव बरोवन आसलें. आनी सर्गीतावन एक ताळो हांवें आयकलो. दर्याची गाजे सारको आनी गडगड्याच्या आवाजा सारको हांवें आयकल्लो ताळो विणी वाजयतल्या विण्यागाराच्या नादा सारको आसलो. ते विण्यागार सिंहासना उजीर आनी त्या 4 जिव्या आनी मालगड्या समोर एक नवें गीत गायतले. संवसारांतावन सोडून मेळच्या त्या 144,000 शिवाय दुसऱ्या कोणाच्यानच तें गीत शिकोवंक जालें ना. सगळ्या मनशा कुळांतावन तांकां मात्र सोडवण मेळल्ली. देवाक आनी शेळयांक प्रथम पळा कशें मनशा मदलें तांकां सोडोवन धाडल्यांत तांच्या तोंडांतावन फट म्हणली भायर सरूंक ना. ते निर्दोशी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भाऊ आणि भणीनो, उगडापण ग्रंथांत जायते सांकेतीक शब्द वापरल्यात. संकेत, सिंबल्स. आनी ह्या हर एका संकेता फाटल्यान एक अर्थ आसा, एक उद्देश आसा. तो आमी समजलो जाल्यार खंडीत जावन आमकां त्या बुकाचो नीज अर्थ समजता आनी तो संदेश जिणेंत पाळोवंक आदार जाता. आतां आयच्या वाचपांत आमी पळयल्ले प्रमाणे 1,40,004,000 सांत सर्गार आसात. हांगासर आमी वाचलें पळया. सियोन दोंगरार शेळी उबी आसली. सियोन म्हळ्यार जेरुसलेम. जेरुसलेम म्हळ्यार देवाच्या हाजीरपणाचो संकेत, वा आनी एका अर्थान सांगचे जाल्यार सर्ग. थंयसर शेळी आसली. त्या शेळये सोबे 144,000 जण असले. हांवें आतां तुमकां सांगलें 1,44,000. तांच्या सगळ्यांच्या कपालाचेर शेळयेचें आनी तिच्या बापाचें नांव बरोवन आसलें.
इतलें आमी समजूंक प्रयत्न करूया. आता सरकार 1,44,000 मनीस असले आणि तांच्या कपलाचेर शेळयेचे आणि तिच्या बापाचे नाव बरोवन असले. आता सवाल मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, सरकार इतले मात्र असचे गी 1,44,000 मात्र असचे गी. हे नंबर बारीक सुगणे जावना गी. कित्याक गी म्हळ्यार आमच्या संवसाराची जनसंख्या कितली आसा? सुमार 8 बिलियन वयर आसत. म्हाका एक्झॅक्ट नंबर कळीत ना. तुमीच चिंता आमच्या भारतांतच कितलो लोक आसा गे म्हूण, आमच्या राज्यांत कितलो लोक आसा गे म्हूण. आनी तशें म्हणटना हांगा सरकार 1,40,004 लोक मात्र आसो गी. तर उरले पुरा एमकोणात आसात गी. भोवन न्ही भयणीनो, हे एक सांकेतीक नंबर. पळय, हांवें तुमकां सांगलें ह्या पुस्तकांत जायतीं संकेतां वापरल्यांत आनी त्या मुखांतर एक अर्थ आमकां दिला. आता 1,44,000 हे नंबर भाग्यवंतांक संबंध जाल्लें वा सांता भक्तांक संबंध जाल्लें. तशेंच ह्या पुस्तकान आनी एक नंबर आमकां तवळ तवळ वाचूंक मेळटा. तें जावन आसा 666. 666 आनी ताचो अर्थ वैरी वा सैतान. 666 म्हळ्यार सैतान वा वायट सकत. 1,44,000 म्हळ्यार सांत भक्त. आता 1,44,000 नंबर खंय तावन आयलें? 12 apostles multiplied by 12 tribes of Israel multiplied by 100,000. म्हळ्यार मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, हो एक व्हड संको. आमकां ल्हान दिसूंक पुरो तो एक व्हड संको. 1,44,000 म्हणटच थंयसर सकडांक अवकाश आसा. आमी म्हणटा पळया, हांव काल मिसा गेल्लो, थंय आतां बोटांनी मेसचे तितले मात्र आसले म्हूण. म्हळ्यार अर्थ कितें? थंय 7-8 मनीस आसले म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक उणे लोक आसलो म्हूण. बोटांनी मेसचे तितले म्हळ्यार उणो लोक आसलो म्हूण. ती उलोवची वा बरोवची एक रीत वा सांगची एक रीत, बोटांनी मेसचे तितलो लोक म्हूण. तशेंच हांगा 1,44,000 म्हळ्यार उणो संख्यो दिसता वय, पूण तो एक व्हड संख्योच. आनी ह्या संख्येचो अर्थ म्हळ्यार इन्क्लुझिव्हनेस, फुलनेस, संपूर्णतेचो, सकडांक अवकाश आसच्याचो एक संकेत जावन आसा. म्हणटच मुखार भोवन न्ही भयणीनो, ह्या नंबरांत म्हाका आनी तुकाय अवकाश आसा. हो नंबर 1,44,000 मात्र न्ही, बदलाक सकडांक म्हाका आनी तुका. कशें आमी नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर सर्व सांता भक्तांचे फेस्त आचरण केलें गे, आनी त्या मुखांतर केवल एकल्या दोगाक मात्र सांत वा सांतीन जावचे अवकाश आसा म्हणून सांगिल्लें न्ही, बदलाक सकडांक अवकाश आसा. तशेंच हांगा 1,44,000 म्हळ्यार म्हाका आनी तुकाय ह्या संख्यांत म्हळ्यार ह्या शेळये सांगता सरगार उबे रावंक अवकाश आसा. आनी ह्या लोकां भशेन आमच्या कपलाचेर शेळयेचे आनी तिच्या बापाचे नाव बरोवन घालूंक अवकाश आसा. आता ह्या लोकां विशयंत जो हांव एक अपुर्बायेचो विवर दिता. कसलो विवर? हांवें येदोळूच सांगलेले प्रमाणे
तांच्या सगळ्यांच्या कपालाचेर शेळयेचे आणि तिच्या बापाचे नाव बरोवन असले कपालाचेर. म्हाका कळीत ना आता ही रीत आसा की ना गे म्हणून. पूण पयले हांव ल्हान आसतना हांवें अशें पळयल्लें आसा, गव्हर्मेंट गोरवांक लोन दितालो. गोरवां पोसचे खातीर लोन दितालो. प्रत्येक जावन व्हडल्यो व्हडल्यो गायो हाडूंक तांचे पोस करूंक लोन दितालो. आनी त्या गायांक गोरवांक लोन घेवन हाडिल्ल्या गोरवांक कानार एक सील मारताले. सील म्हळ्यार एक तगड असो कुडको ते मारताले कानार. आनी ते गायक पळयतना कळटाली ही लोनाची गाय म्हण. तुमकां हो एक अनुभव आसतलो. पयले आमी खंयची एक वस्त काडली जाल्यार जावं ती अल्युमिनियमची, जावं ती स्टीलाची, जावं ती तांब्याची, लोटे, कुलेरां, बशयो, तोपलें आनी कितें तुमकां कळीत आसा. आनी आमी तक्षण कितें करतले, हांव तातूंत आमचें नांव कांते येतलें हांव वय की न्ही. ती तें आयदन काडिल्ले उपरांत थंयसर तातूंत नांव कांतोवची रीत आसली. म्हळ्यार ती आयदन म्हाका म्हजें तें ती म्हजी आस्त म्हणून दाखोवचे खातीर. आनी आमी कितें करतले म्हळ्यार थोडे फावटी शेजाराक काजार आसतना वा दुसरें कांय फंक्शन आसतना आमची आयदनां तांकां दिताले हांव. आमची तोपलीं गी, आमची कुंडलीं गी, आनी बश्यो गी, कुलेरां गी. केटरिंगांनी परत ते दाळ नातले. आनी उपरांत आमकां तें कार्य जाल्लेंच आयदनां पाटी हाडूंक सुलाभ जातालें. आमी तें नांव पळोवचें आसलें, कोणाचें नांव आसा गे म्हूण. म्हाका असो बरो उडास आसा, तुमकांय उडास आसतलो. आतां हांगासर ह्या 1,44,000 कपालाचेर शेळयेचे आनी तिच्या बापाचे नांव बरोवन असलें म्हळ्यार हांगासर हांवें सांगलेले प्रमाणे त्या गायक लोनाची गाय म्हूण दाखोवचे खातीर सील मारले बरी हांच्या कपालार सील मारली गी, वा तें आयदन म्हजें म्हूण दाखोवचे खातीर हांवें त्या आयदनाचेर म्हजें नांव कांतयल्लें बरी ह्या मनशाच्या कपालाचेर शेळयेचे आनी तिच्या बापाचें नांव घाल्लें गी. वा आतां जाल्यार पळया, आमी खंयचीय एक बूक काडून गेलो जाल्यार तक्षण आमी तातूंत नांव बरयता. कित्याक तो बूक म्हजो म्हणून दाखोवचे खातीर. तसल्या अर्थान ह्या लोकाच्या कपालाचेर शेळयेचे आनी तिच्या बापाचें नांव घाल्लें गी. हो अर्थ न्ही. बदलाक कपालाचेर शेळयेचे आनी शेळयेच्या बापाचें नांव कांतयल्लें म्हळ्यार मगाळ भोवन आनी बडिनो, शेळी आनी शेळयेचो बाप ह्या 1,44,000 मोतींत आसलो. सडावत जावन आमी मोत म्हणटना कपालाच्या फाटल्यान दाखयता न्ही गी. कपालाच्या फाटल्यान फोरहेड मोत थंय आसा म्हूण आमी सांगता. थंय ना जाल्यार आमी सांगचें तशें आसा. आमी कशें सर्ग म्हणटना वयर पळयता, हेमकोंड म्हणटना सकयल पळयता, तशेंच मोत म्हणटना आमच्या कपालाच्या फाटल्यान पळयता वा कपालाक पळयता. तर हांगा शेळयेचे आनी शेळयेच्या बापाचें नांव ह्या 1,44,000 कपालाचेर बरोवन आसलें म्हळ्यार तांच्या मोतींत तें आसलें. तांच्या मोतींत तें आसलें म्हळ्यार मुगाळ भोवन आनी बडिनो, तांचे थंय एक मोन, एक काळीज, एक चिंताप तें सोम्याक मानता तसलें आसलें. तेंच आयच्या किर्तनांत सांगला पळया. पयलें वाचपूच मुखारून गेलां आयच्या किर्तनांत. आनी किर्तनाचो श्लोक असो आसा, असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. कोण पळया, जो नितळ हातांचो, सेकंड पॅरांत आसा, जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो खंयच्याच बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसलो. खंयच्याच बोंब्याक आपलें काळीज उबारिनातलो म्हळ्यार
आपणाचे काळीज दुसऱ्या खंयच्याय वस्तूंचेर ताणें दवरुना, जावं पयशांचेर, जावं ताच्या बायलेचेर, जावं ताच्या घोवाचेर, जावं ताच्या भुरग्यांचेर, वा ताच्या सोबायचेर, वा तालेंताचेर, खंयच्याच ताणें ताचें काळीज दवरुना. बदलाक ताचें काळीज ताणें देवा थंय उबारलां. म्हळ्यार ताच्या जिवितांत ताणें जेजूक सोडून दुसऱ्या कोणाकच पयलो जागो दिवना. तसलो मनीस तो नितळ हातांचो, म्हळ्यार ताणें करचें काम हर एक नितळ आसा, थंयसर दगलबाज ना, थंयसर अन्याय ना. तशेंच तो निर्मळ अंतस्करणाचो. जें कितें काळजांत आसा तें तो उलयता. तो उलयता एक आनी चलता आनी एक न्ही. ताचे अंतस्कर नितळ आसा. असले जावन आसात हे मनीस. आनी तांच्या कपालाचेर नांव खांतयलां म्हळ्यार तांच्या काळजांत, तांच्या मनांत, तांच्या करणेंत, तांच्या उलोवण्यांत, तांच्या हातांत, तांच्या पायांत हर एकांती जेजू आसा. ताका म्हणचें फुलनेस वा सिंगल माइंडेड प्युरिटी. अशें एडवर्टायजमेंट आयिल्लें तुमी पळयलां न्ही, ईट क्रिकेट, स्लीप क्रिकेट, ड्रीम क्रिकेट म्हणून. तशें हांगा ईट जीजस, स्लीप जीजस, ड्रीम जीजस, टॉक जीजस, वॉक जीजस, हर एकांती जेजू. आतां हर एकांती जेजू आसा जे म्हळ्यार हर एक फावटी आमच्या तोंडांत हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हूण आसा जे म्हणून अर्थ न्ही. बदलाक जे कितें हांव करतां, जे कितें हांव उलयतां, जे कितें हांव चिंततां, ते हर एक रीत, संगत, उतळ, करणी जेजून करचे भाशेन आसूंक जाय. नितळ आसूंक जाय, निर्मळ आसूंक जाय. त्या हर एका कामांत हांवें जेजूक महिमा दिवंक सोडीचे सोडून म्हाका महिमा हाडची न्ही. जेजूक होगळीक येवचे सोडून म्हाका होगळीक येवची न्ही. हो जावन आसा अर्थ शेळयेचें नांव आनी तिच्या बापाचें नांव त्या मनशाच्या कपालाचेर बरोवन आसलें म्हणल्यार. भाऊ नी भयणीनो, अशें आमकां करूंक साध्य आसा गी. आतां हें सर्गार आसलेल्या मनशा भशेन सांगलां. आमी ह्या संवसारांत आसतनाच अशें शेळयेचें नांव आमच्या कपालाचेर कांतोवंक साध्य आसा गी. आतां शेळयेचें नांव कांतोवचें म्हळ्यार टॅटू घालूंक वचनाकात पाल्या. तर आनी कितें करचें? एक प्रॅक्टिकल उपाय सांगता तुमकां. आज थोडो वेळ तुमी मौन बसा. एक बूक काण घेया, एक पेन काण घेया आनी जेजू विशयींत थोड्यो संगती बरोवन काण घेया. आतां बरोवन काणजे म्हळ्यार तुमी इंटरनेटाक वचोचे, तांचे दिसारचे म्हणना, काही ये नाका. तुमी एकलोच बसा, एक पेन काण घेया, एक पेपर काण घेया आनी जेजू विशयींत तुमकां कितल्यो संगती कळीत आसा तें बरया. जेजू, ताची माम्मी मोरी, तो खावणेन जल्मलो, ताणें देवाची सुवार्ता परगट केली, तें अजाप केलें, हें अजाप केलें. तुमकां कितले संगती मोतीक उडास येता तितलें बरया. इतलेंच जायजे, तितलेंच जायजे म्हूण कांय कंडिशन ना. कितलें तुमकां कळीत आसा, कितलें तुमच्या मोतीक येता तितलें बरया. नो प्रॉब्लेम. हातूंत रायट आनी रॉंग म्हणना, जस्ट बरोवन सोडा. ताचे उपरांत हे एक सेट ऑफ एक्सरसाइज इतलें जाल्ले उपरांत आतां त्या जेजून तुका कितें केलां म्हूण बरय. तुका कितें केलां म्हळ्यार तुज्या वैयक्तीक जिवितांत तुवें जेजूचो कसो अनुभव केलाय. ताणें मोग केला, ताणें तें दिलां, हें दिलां म्हूण तशें बरय नाकात. बदलाक कॉन्क्रीट जावन हांव निराशी जाल्ल्या वेळार ह्या दिसा जेजून म्हाका नवो बरवसो दिलो. जावं पुरो म्हज्या इश्टा मुखांत्र, जावं पुरो म्हज्या सांगाती मुखांत्र, वा एका शर्मा मुखांत्र कितेंय जावं बरोवन काण घ्या.
हांव एका अवघडाचेर संपोडच्यार आसलो ह्या दिसा जेजून म्हाका राखलें. एक दीस हांव कुमसरा गेल्ल्या वेळार थंयसर जेजूचो म्हाका अनुभव जालो. हांव हांगासर रेतीरेक गेल्लें. थंयसर रेतीरेन म्हाका देवाचें उतर अशें म्हळें आनी त्या उपरांत हांवें ही पाठ संवय सोडली. सो अशें कशें तुमी जेजूचो अनुभव जोडलो वा जेजून तुमकां कितें केलां म्हूण तुमी बरोवन काडया. जालें गे. बरोवन जाल्ले उपरांत इल्लो वेळ वोगेच रावा. त्या उपरांत जे कितें तुमी बरयलां पळया तें परतून एक पटी वाचा. वाचले उपरांत इल्लो वेळ वोगेच रावन पवित्रत्म्या लागीं मागा. काले म्हूण मागचे? पवित्रत्म्या, हो उसवाड तुवें म्हज्या मोतीक दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घ दितां. इतल्यो संगती हांवें बरोवन घेतल्यात. हाच्या किसडीत आसूंक पुरो. जे कितें म्हाका उडास आसा तें हांवें बरोवन घेतलां. आतां ह्यो संगती हांव वाचता आसतना ते म्हज्या काळजांत खंचय, ते म्हज्या मोतींत रिगय आनी ते म्हजे सांगता सदांच उर अशें कर. पयलो पार्ट जेजू कोण आनी ताचे विशयी म्हाका कळीत आसच्यो संगती. दुसरो पार्ट जेजून म्हज्या जिवितांत कितें केलां. आनी हे पेपर तुमचे सांगता तुमी दवरा. साध्य जाता जाल्यार हर एका दिसा सकाळीं उठतना आनी सांजेर तुमचें मागणें म्हणून तुमी न्हिदोंक वेतना हें वाचा. आनी हाका तुमी कुडचुनूच वचेत. त्या दिसा तुमकां जाल्लो अनुभव तुमी बरोवनूच वचेत आनी हर एक पटी तें वाचा आनी तेतना मुगाळ भोवून न्ही भयणीनो जेजून कितें केलां तें तुमच्या काळजाक रेखता, मात्र न्ही तें मोतींत उरता आनी मुखार तें तुमकां संपूर्ण रितीन जेजूक जिवीत समर्पण जिवंक साध्य जाता. जर तुमकां बेजाराय भोगता जाल्यार, निराशा भोगता जाल्यार वा एकसुरपण भोगता जाल्यार हें पेपर काडून वाचा. जर म्हाका जेजून त्या संदर्भार अशें केलां जाल्यार आतां ह्या बेजारायेच्या संदर्भार म्हाका तो संतोष दिवंक शकचो ना गी? खंडीत शकता. पण अशें बरोवन दवरलेल्यो संगती आमी परत्यान वाचचे मुखांतर देवाचेर म्हजो विश्वास गूण जाता. मात्र न्ही जर हांव खंयच्याय एका आकांतान आसा जाल्यार त्या आकांतांतावन भायर येवंक म्हाका साध्य जाता. म्हजें मोत आतां ह्या आकांताच्या वेळार, एकसुरपणाच्या वेळार, निराशेच्या वेळार, पिडेच्या वेळार अपधैर्यान भरलां. जेजूचेर म्हजो भरवोसो उणो जाला जाल्यार आतां जेजून म्हाका आदले पोटी केल्लो उपकार परत्यान मोतीक हाडचे मुखांतर म्हजो भरवोसो घट जाता. म्हाका ताचें तें धैर्य मेळटा आनी अशें म्हाका भोवून न्ही भयणीनो परत्यान म्हजें जिवीत जेजूक समर्पण जिवंक जाता. पण हें सिंपल एक्सरसायज. हाका तुमी थंय वचोचे, हांगा वचोचे, तितले दीस रिट्रीट करचे, इतले दीस रिट्रीट करचे म्हूण काही येना. तुमचे इतल्याक घरा बसून करयेत जाल्लें एक्सरसायज. आनी अशें आमी ह्या संवसारी आसतनाच आमच्या कपालाचेर त्या शेळयेचें आनी शेळयेच्या बापाचें नांव कोंसोवंक जाता. परत्यान सांगता शेळयेचें आनी तिच्या बापाचें नांव कोंसोवचें म्हळ्यार जेजू म्हणून टॅटू घालून भोंवचें न्ही, बदलाक म्हज्या मोतींत जेजूक हाडचें, म्हज्या उलोवण्यांत जेजूक हाडचें, म्हज्या काळजांत जेजूक पयलो जागो दवरचो. आनी तेंच किर्तनकारान सांगचें जाल्यार नितळ हातांचो, निर्मळ अंतस्करणाचो आनी खंयच्याच बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसलो जावचें. हें साध्य ना गे मोगाळ भोवून न्ही भयणीनो, खंडीत साध्य आसा. पूण कितें करूंक जाय? आमचें तें दृढ मन आनी निर्धार आसूंक जाय. तर
आमी ट्राय करया गे. पळोवन न्ही भयणीनो, आयचें कीर्तन आमी मागया आनी कीर्तनाचो सारांश हांवें येदोळूच तुमकां सांगलो. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. कसली मनशां? कीर्तनकार म्हणटा, नितळ हातांचो, निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याच बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसलो. आनी एका उतरान पयल्या वाचपाच्या चिंतपान सांगचें जाल्यार, शेळयेचें चिंताप आपणाचें चिंताप करून घेतिल्ली, शेळयेची उतरां आपणाची उतरां करून घेतिल्ली, शेळयेन चलचे प्रमाणे आपूण चलची. ही जावन आसात मनशां सर्वेस्पराचे मुखामोळ पळोवंक आशेवची. तुका सर्वेस्पराचे मुखामोळ पळोवंक जाय गी? या कीर्तनान सांगलेले प्रमाणे चलोवंक तूं तयार आसाय गी? आसाय तर देवाची कृपा मागया आनी हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुज्या मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी क्रेस्काय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तिरकन दवरल्या. असली मनशां सर्वेस्परा तुज्या मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. तसल्यांक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडवंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन पळोवंक आशेतात. तुजें मुखामोळ पळोवंक अत्रेकतात. जाकोबाच्या देवा. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. आतां देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा आनी तांकां सुभाशय पाठयतना देवाच्या आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन ऑस्वर्ल्ड मोंतेरो व मंजूर तावन, रोशन गोन्साल्विस नवी मुंबई तावन, ॲश्लिन मारियो सिक्वेरा येयाडी तावन, क्लेमी पेस मुंबई तावन, मॅल्कम नरोन्ना कुवेट तावन, मर्सलिन मार्टिस तीर्थाळ्ळी शिवमोगा तावन. हांकां तशें हेर कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तुमकां सुमेस्तां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. भोवन आनी भयणीनो, हो नियाळ तुमी आयकतात, देवाचें बेसांव जोडतात. कधी जावन तुमी हेरांक धाडूंक फावो आनी तुमी धाडटात म्हणून म्हाका कळीत आसा. जर कोणाक हो ऑडियो वेळार मेळना वा कोणाक धाडूंक खूब कश्ट जाता वा थोडे फावटी धाडनासतना रावतात जाल्यार, असले तुमकां कांय समस्या आसात जाल्यार तुमचें नांव आनी तुमचो गांव म्हाका व्हॉट्सॲप करा आनी हांव तुमकां आदल्या दिसा रातींच तो ऑडियो धाडून दिता. तुमी करेजी जाल्यार इतलेंच तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सॲप करचें. आनी म्हजी नंबर जावन आसा 9481263229. परत्यान सांगता, 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. परत मेळया. मोग आसूं.